तर आयज सांगले तें भांगराचें कितें चोरयो जाता आनी लोकांक शिटकावणी दिली की तेणी चोतर रावचें म्हणजे भांगर सांबाळपाक. तर तेज्या बाबतींत सांगूंक शकता फादर? तुवें वाचलां आसतलें दिसपोटी येता ते आनी ते गांवांनी चोर येवन आमचें भांगर व्हरतात आनी चडशे तांचे मॅथडूय आमी जाणात. मोटरसायकलीन येतले, थांबतले आनी कितेंय रस्तो विचारतले, खूंय वेता हो रस्तो, खूंय वेता, केन्नाच थांबूं नाका, तुका कोणे हे भाशेन थांबयल्यार. दुसरी तांची मॅथड म्हणल्यार ते म्हणटात आमी पुलीस भांगर व्हरपाक चोर येतात म्हणटा पुलिसां लागीं दी. पुलीस केन्नाच तुजें भांगर मागचें ना. तिसरे सुवातेर चोरांचो एक मॅथड म्हणल्यार ते पयलें प्लॅन करतात, कोण येता मिसाक, कोण एकसुरो आसता. आनी आमच्यो चडश्यो गरजो कपेलां एकसुरे सुवातेर आहात म्हणटच चार्ट काडल्या उपरांत ते येतात. सो चोरांक चान्स दिवचो न्ही. आनी घरापर्यान भांगर दवरतना उक्ते ड्रेसींग टेबलाचेर दवरचें न्ही, लिपोवन दवरचें. कित्याक हांव जाणा इतलें भांगर आमचे लागीं आहा आनी तें आमी घालिना जाल्यार बँकान दवरल्यार फायदो ना. सो थोडें तरी भांगर आसचें घरान, पूण लिपोवन दवरचें, ज्योदेशीं चोरांक मेवचें ना. हांव रावतां ही शिटकावणी तुमी पाळटल्यात म्हूण, कित्याक म्हजेच घरान पर्यान हें घडलें. जायतें भांगर चोरांनी चोरून व्हेलें, कित्याक म्हज्या भावान म्हजे वनेन हांव तो कुयदाद घेवंक ना जो हांवें तांकां घेवंक सांगलेलो. गॉड ब्लेस यू.